Conception, Pregnancy and Birth, safely cared by Dr. Pal. The clinic combines state-of-art medical technology, from diagnostic to treatment, specialized in male and female infertility, high-risk pregnancy, gynecological surgery, abdominal hair growth in females, and MTP. Contact Dr. Pal's Clinic, Kampal Trade Center, Panjim, Goa. Experience pure exhilaration with the Honda Civic. Honda Civic 1.8V. Take excitement to a new high. Bazilios, the biggest health club in Panjim for men and women. With the latest machinery that includes treadmills, spin cycles and ellipticals. A single station machine for each and every body part, with trainers, a weight loss program and a weight gain program. From 6 to 9 a.m. and 5:30 to 9:30 p.m. Bazilios, Angel and Arcade, opposite Government Quarters, Santines, Panjim, Goa. Experience the vibrant collection of curtains. It's the latest in sheer cotton and pure silk from reputed brands. Upholstery fabrics, bed sheets, scallops, towels, sofa covers and distinguishing curtain rods. Offering you a complete choice with tailoring. Fashionable clothing for your stylish house. Dressing happy living memories. Ambience, the furnishing house. Lydia Gardens, Santines, Panaji, Goa. Friday night live at Sun Village. Dance into the night. Live music every Friday night at Sun Village, Baga Arpora. V-Guard stabilizer for air conditioners with intelligent time delay system, low and high voltage cutoff, wall mounting sleek stabilizers with 5-year warranty in different capacities for your AC. Intelligent protection for intelligent brands. V-Guard, a name you can trust. चौथीचो उत्सव सध्या निमण्या पावंड्यार पावला. भौशीक गणेशोत्सवांची सांगता प्रामुख्यान अनंत चतुर्दशीक जाता. आयतारा अनंत चतुर्दशीच्या दिसा भौशीक गणेशोत्सवातल्या मुर्तींचे व्हडा उत्साहान विसर्जन करपाची तयारी सगळी मंडळां करपाक लागल्यात. लेजीम, फुगड्यो तशेंच हेर कार्यावळींचे आयोजन ह्या निमतान जाता. गेले 2-3 दीस भौशीक गणेशोत्सवातल्या कार्यावळीक खऱ्या अर्थान रंग भरला. गणेशोत्सव निमण्या पावंड्यार पावला आसतना माशेल कुंभारजुवे वाठारांत वेगवेगळ्यो संस्था आनी क्लबांच्या वांगड्यांनी उब्या केल्ल्या भव्य अशा कलात्मक गणेश मुर्ती पळोवपाकय लोक गर्दी करतात. गेली कांय वर्सां गणेशोत्सवाच्या वेळार अश्यो कलात्मक गणेश मुर्ती साकार करपी संस्था आनी क्लबांच्या संख्येत वाड जायत आसा आनी माशेल कुंभारजुवे वाठाराक ह्या निमतान वेगळें म्हत्व प्राप्त जालां. मल्लीनाथ स्पोर्ट्स क्लबाच्या वांगड्यांनी केल्ली गणेश मुर्ती अशीच कलात्मक आसा. थंय गेले कांय दीस ही मुर्ती पळोवपाक लोक गर्दी करताले. फ्लेक्झिबल पाइप्स तशेंच हेर वेगवेगळ्या वस्तूंपासून उब्यो केल्ल्यो गणपतीच्यो भव्य कलात्मक मुर्ती हेच ह्या वाठाराचें वैशिश्ट्य ठरलां. थापणेश्वर कुंभारजुवेच्या थापणेश्वर सांस्कृतीक मंडळाची उदकांतच अशी मुर्ती उबी करपाची परंपरा आसा. 2 वर्सां आदीं तांणी कालिया मर्दन करपी गणपतीची मुर्ती उबी केल्ली. ह्या वेळेक कमळांत उबी राविल्ली गणपतीची भव्य मुर्ती तुमकां आकर्शीत करता.
गणपती सोंड हात हालयतना आनी उंदराच्यो हालचाली पळोवन भुरग्यांबरोबर दादले अजाप जातात. मंडळाच्या पदाधिकाऱ्यान त्या विशीं म्हायती दिली. आमचे कलाकार आसात बाकीचे अशोक नायक त्या हितून आमचे थापनेश्वर सांस्कृतीक मंडळ हे 2-3 वर्सां जाले उदकांत गणपती करपाक चालू आहे. आनी हे मंडळ चलोवपाक लागून आमकां भुरग्यांक खूब साथ दिता. आनी ते भुरगे आसा मळ्या वाडा, कागदासा वाडा आनी थापनेश्वर वाडा. ह्या भुरगे सगळे एकठांय जावन हांगासर हो मंडळ चलयता. आनी आमकां ह्या भुरग्यांचो खूबच प्रतिसाद मेळटा. त्या बरोबर आतां आमी ही मूर्ती दर्यान केल्ली आसा न्हू, ती आमी मूर्ती तयार केल्या न्हू, ही लक्ष्मीच्या आदाराचेर न्हू केल्ली. 2 वर्सां पयलीं आमी कालिया मर्दन गेलो, मागीर मच्छावतार आनी आतां ही लक्ष्मीच्या. ती मूर्ती आमकां अशी जाय आसली, शांत अशी हितून जाय म्हणून आमी त्या हेजेर दवरली. आनी आतां आमचें सांस्कृतीक मंडळ हें चलोवपाक आमकां बाकीचे लोक खूब साथ दिता भायरसून. म्हणजे आमचे मंडळाक खूब सपोर्ट करता आनी आतां आमकां लोकांचोय बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा. भुंयारांतलो गणपती हांगा दिसता. गुफेंतले गणपती पळोवपाकय लोक गर्दी करतात. आनींतल्यान आतांच्यो आमच्यो खबरो सोंपल्यो. नमस्कार.